ममता बॅनर्जी बंगालची आमची याची कलकत्त्याची जी चीफ मिनिस्टर असा तिने एक निर्णय घेतलो आणि निर्णय घेतलो किती घेतलो की जो रेप करतलो आणि ती बायल जर मेली ते चोडू जर मेले जाल्यार 21 दिसां भितर ताका फाशी जातली म्हणून बरी गजाल अभिनंदनाची गजाल कित्याक तो रेप जावन ती मेली जाल्यार ताका फाशी दिवपाची हो निर्णय असेंब्लीन घेवप हे व्हडली तोखणायेची गजाल पण एक आसा तिने कितें सांगलें की 21 दिसां भितर चोडू जर रेप जाल्या उपरांत मरूंक ना जाल्यार ताका तिणें वेगळो कायदो लायला म्हणजे तो जेलीन उरतलो मेले जाल्यार तर ताका फाशी अशें जावपाक जायना खरें म्हणून जाल्यार मोरो किंवां जिते उसो विक्टिमान मेले किंवां जिवंत उरले सुद्दां जाल्यार रेप जर जालो जायत ताका फाशी जावपाक जाय म्हणजे जावपाक जाय आनी ती 21 दिसां भितर जावपाक जाय 21 दिसां ना 15 दिसां भितर मेडिकल केले मेडिकलान प्रूफ जाले जाल्यार ती फाशी जावपाक जाय हे आमी पयली पासूनच सांगत आसा आतां ममता बॅनर्जीन हे घेतला पळय खरेंच बरी आसा पण मातशे थोडे भोव तिने चेंजीस करपाची गरज आसा आमची मागणी आसा अख्ख्या इंडिया भितर जितले बी असेंब्ली आसा म्हणजे ज्या ज्या जाग्यार चीफ मिनिस्टर आसा तेंच्यांनी सगळ्यांनी हो असो निर्णय घेवंक जाय आमच्या गोंयच्या सरकारान म्हणजे आमच्या प्रमोद सावंतान सुद्दां चीफ मिनिस्टर हो निर्णय घेवंक जाय गोंयान जर अशें रेप जायत जाल्यार ताका फाशी आमी दितले अशें म्हणून आनी ह्या सगळ्या चीफ मिनिस्टरांनी हे सगळे असेंब्लीन जे निर्णय घेतात ते घेवन प्रायम मिनिस्टराक धाडपाचे आनी प्रायम मिनिस्टरान खरें म्हणजे जाल्यार ते पास करून तांकां दिवपाचे आनी अख्ख्या इंडिया भितर हें अशें जावपाक जाय आनी हेकाच लागून जेन्ना जेन्ना चेडवांचेर रेप जातलो जावं ती मोरो किंवां जिते आसूं ताका फाशी जातली ही एक भिरांत उरतली कित्याक क्रायम दिसा दीस वाडटा तुमी पळयलें आतां ती कलकत्ता ज्या डॉक्टराक रेप जाल्या उपरांत कितले इन्सिडेंट घडला उज्जनाक पयर जालो रस्त्यार भर रस्त्यार लोकां उजीर म्हणजे अशें जेन्ना रेपी जायत रावता कायदो बरोबर नासल्या कारणान हें अशें जाता ताका लागून जे ममता बॅनर्जीन जे निर्णय घेतला बरें गजाल आसा तिणी हें कंटिन्यू करपाचें पण एकूच की मेल्या उपरांत न्हू विक्टीम मरता जाल्यार न्हू जिते सुद्दां आसा जाल्यार त्या मनशाक फाशी जावपाक जाय दुसरी गजाल आनी एक आसा की एक्युजाची जी फॅमिली आसता न्हू तांकां खंय तरी अशा जाग्यार व्हरोन दवरपाची समाजा मदीं तांकां भोंवपाक दिवपाचें न्हू तांकां एक निशेध करून तांचो एक सायडीन दवरपाक गरज आसा अशें जेन्ना जातलें कायद्याक जेन्ना अशी भरमराट मेळटली सगळ्या चीफ मिनिस्टरांनी जर गोंया भितर इंडिया भितर असो निर्णय जर घेत प्रायम मिनिस्टर सुद्दां ताका निर्णय घेवन सगळ्यांक हें करूंक शकता आनी अशें बरी गजाल जातलें आनी चेडवां आमची सुरक्षीत उरतलीं बायलां आमची सुरक्षीत उरतलीं तुमकां खबर आसा मणिपुराक कितें जालें आनी कशें जालें आनी कोण पळयता पयर उज्जनांत बी तशीच भर बाजारांनी अशें जाता अशी घडत गोश्टी पळय आसा ते घडत आसता हेका लागून कायदो जर असो केन्ना गेलो सगळ्यांक सुशेग मेळटलो सगळ्या कंट्री म्हणजे स्टेटसान सगळे स्टेटसान प्रत्येक MLA MP जावं मिनिस्टरांक होच प्रश्न सतयता आसतलो रेप जालो म्हूण जर सगळ्यांनी मेळून हो जर निर्णय घेतलो जाल्यार ही बरी गजाल जावंक शकता हांव ममता बॅनर्जीचें अभिनंदन करता की तिणी 21 दिसां भितर फाशी जाता म्हणून पण म्हाका एकूच तिका तिचें खटकलां की 21 सुद्दां मेल्या उपरांत फाशी न्हू ते विक्टीम जिती सुद्दां जर आसात तरी सुद्दां फाशी जावपाक जाय जाता इन्क्वायरी ना कोर्ट कचेरी ना आदोगाद ना ओपोजिशन ना रुलींग कांय नाका वरां फाशी दिया हें जावपाक जाय देव बरें मॅडम आमच्या गोंयांत बी आमी ह्या दिसांनी पळयता की धाकट्या भुरग्यांक रेप जाता तुमकां दिसता की जो लॉ ममता बॅनर्जीन पास केला तो बेगीन आमच्या गोंयांत बी असो पास तेच तर सांगता न्हू आमच्या चीफ मिनिस्टरान सुद्दां तो पास करूंक जाय आमच्या प्रमोदान कित्याक येल्ले दिसाक आमी आड्डी मारता तेंच्या नांवान मागीर तेणें कित्याक ते सगळें आमचें हें करून घेवप म्हणून तेणें सुद्दां तो निर्णय घेवप की आमच्या गोंयांत जो कोण हे जातलो तेजी आनी चड इन्क्वायरी ना मेडिकलाक प्रूफ जालें की तेणें रेप केला म्हणून फाशी सोमदी फाशी दिया हे जर करीत तरच क्रायम हो कमी जातलो अशें आमकां दिसता जातलोच जातलो एक भिरांत उरतली लोकांक नाजाल्यार लोकांचें कितें जालां एक म्हज्या म्हणून भुरग्यांक ल्हान ल्हान 2 वर्सांच्या भुरग्यांक सुद्दां रेप जाता कितें चलयलां तें सोड हांव जेन्ना वुमन कमिशनान आसलें तेन्ना हांव दिल्ली गेलें हांवें पळयलां 3 म्हयन्याच्या भुरग्याक रेप केला 3 म्हयन्याच्या भुरग्याक कितें आसा त्या शरिरान म्हणून ताका रेप केला कितें तर म्हणून सांगल्यार की बापायची आनी तेजी खंय दुस्मानकी आसली म्हणून ती तिडक चेडवाचेर केल्या म्हणजे शेवटी सगळे वटेन येवन बायलोच तुमकां मेळटा हे घेवपाक म्हणजे तिडक काडपाक तुमकां भुरगे बाळांत मेळटा तुमकां खरेंच हो रेजुल्युशन पास जावपाक जाय हो कायदो येवपाक जाय
आणि या कायद्यान कोणाक तरी बरे जातले असे आमका दिसता। मॅडम तुम्हाला किती दिसता की आजकाल चढ रेप जाता गोयात, किती खातीर असे दिसता तुम्हाला, किती रीतीने असू शकता? पण लास्ट टायमार आम्ही मरे किती म्हटलेले, गोयात न्हू रेड लाईट एरिया जाय म्हणून, रेड लाईट एरिया जाय म्हणता बरोबर खूपसे लोक थोडे चाळ, पण खूप 75 लोकांनी म्हाका सपोर्ट केला। बरी गजाल तारा तुवें सांगले ती बरी गजाल, थोडेच लोकांक लोक खटकता कित्याक ते लोक बी तसलेच करीत असतात म्हणून तांकां ते दिसता म्हणून तेंच्यांनी तशें केले। पण तुका खुबशा लोकांनी म्हाका फोन करून सांगले तारा खरें आमच्या गोंयान पयलीं आसलेली, आज तुमी कलांगूट पळयता ती तुमकां दिसना रेड लायट एरिया कशी, थंय खंयसून खंयसून येता, कोणूय तुमकां कस्टमर येयलो की सब मिलेगा म्हणटा ते लोक आसा पळय हॉटेलांनी बिटेलां, इस हॉटेल में आएगा तो सब मिलेगा, जुगार मिलेगा, औरत मिलेगा, दारू मिलेगा, जो म्हणटा है वो इधर मिलेगा म्हणटा, अशें करून हांगा पब्लिसिटी जाता। ही लस दिसना तुमकां केन्ना कितें आसा मरे, अशी एरिया जेन्ना आसप, आतां बॉम्बे सारक्या शहरांत खूब कमी रेपीचो आवाज खूब कमी आसा, कित्याक तांकां खबर आसा खंय तरी बाजार आसा, खंय तरी आमची तकली आसा ती थंड करपाक लागून आमी थंय वचपाक जाय म्हणून, खुबशा जाग्यार अशे बाजार आसा ना अशें म्हणून न्ही, पूण अशें आसप कित्याक गरज आसा की आमची जी फॅमिली भुरगीं बाळां आसा ही सुरक्षीत उरता म्हणूनच। थोड्यांची मानसीक कितें आसा न्ही, आतां पिक्चरांचे नाका जाले उक्तेपण दाखोवप, लोकूय सुद्दां बायलां बिलां कसलेय फोटो काडटात कसलेय दाखयता हे वातावरण आसता, हो मोबायल तांकां ब्लू फिल्म पळोवपाची संवय जाल्या, अशें करून ह्या हेतून न्ही ह्या मोबायलाच्या हेतून खुबशा लोकांची तकली न्ही सामकी आवटी जाल्ली आसा, तांकां तो एप मेळलो आसा बसोन आपले कंटिन्यू ते पळयता। पयरूच म्हाका एक पर्वरी पुलीस स्टेशनार एक तशी केस मेळ्ळी, एकटो भुरगो मोबायल घेवन तेच पळयत बसला आनी समोर ती सिस्टर काम करता तिका तो पळयत रावला, म्हणजे तेज्या मुळे मागीर त्या पियान तेका सारको फोडून काडलो, तुका तूं जर असो दिसात आपूण तुका सोमतो कितें करता तो पळय म्हणून बेश्टोन दवरलो तेका, मागीर तो पांयां पडोंक लागलो कितें कितें करूंक लागलो, आनी आवय सामकी इतली गरीब मनीस आनी बरी मनीस म्हणून तेका सोडला। हो पळय मोबायलाचेर पळय ब्लू फिल्म पळोवपाचे लोकांक छंद पळय लागला, हेच पाड पडला, हेच सगळे पाड पडलेले आहा आनी हेकाच लागून चड लोकांचे हे सगळे असले जाता। हो खरें म्हणले जाल्यार सरकारान एप पळय आसा मोबायलाचेर हो कायमचो बंद करपाचो, चायनाक बंद केलो, जपानाक बंद केलो, आमकां कित्याक जाय तो? तेंचे लोक ते करता भानगडी आनी आमकां तो एप घालून दवरला, कित्याक जाय आमकां तो? तो बंद करा, बंद करा तुमी।